जना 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 दसराव रे ये जना खूप बरें दिसता आज म्हाका दिसता डेमोक्रेसीचो विजय जालो आनी जेन्ना आमी कॅम्पेनाक भायर सरले देवा आशिर्वाद घेवन आमी भायर सरले आनी म्हाका दिसता जे BJPचे बोर्डाचेर म्हाका दिसता लोकांचो विजय जालो आनी हे पॉसिबल जालें फकत लोकां लागून आनी आमगेले जे सपोर्टर चारय पंचायतीक चड करून आमी शिस्तळ पंचायतीक नांव घेयना सगळे पंचायती सगळ्या पंचाक काळजा मनासून देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आगोंदा जे पंचायत मेंबर्स आमचे बरोबर आशिल्ले तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आमगेल्या खोला आमकडे णवांतले दोनूय पंच मेंबर आसले बट दोनूय पंच मेंबरां काळजा मनासून देव बरें करूं म्हणटा तशेंच बेतूल भरपूर लीड दिली बेतुलान तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा सरपंचाक पंच मेंबर्सांक आनी ओवरऑल म्हाका दिसता लोक आहा थिंगा आज म्हाका BJPन म्हाका दिसता चोवपाक गरज आहा आनीक विचार करपाक गरज आहा की पयशांचेर राजकारण जायना हे राजकारण जाता फकत लोक जेन्ना आहा तेजेर राजकारण जाता आनी लोकांक दाखोवन दिलां की दे आर सुपिरियर देन पॉलिटिकल पार्टीज आनी हेच ना की हे काँग्रेस BJP म्हणून हांव जायत फावट सांगतालो 22 वयर जेन्ना कॅन्डिडेट आनी लोकां जाय हो जो कॅन्डिडेट जिखून येता त्या भाशेन लोक वोट करता आनी ते प्रमाणे आमगे बाय सुमित्रा जिखून हाडला हांव पार्टीकूय देव बरें करूं म्हणटा आमगेले जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेमी जायते फावट गेलो सांगले आमकां मार्गदर्शन केलें आनीक चड करून आमचे मुखार दिसते पडटाय जे पंच मेंबर्स आहाय ते सगळे बाब जाना सगळे आहाय आमगेले संजू रामू सगळे शिवा बाकीचे आमचे दत्त बाब आनी सगळे कोण पंच मेंबर्स आहाय तांकां देव बरें म्हणटा नांव एकेल्या चुकल्या मागीर बरें दिसपाना आमगेलो प्रभाकर आहा प्रभू आहा आमगेले बाय आहा जॉली आहा बाकीचे सगळीं जे हिंगा आहाय ते सॉरी कोणालें नांव घेयना जाल्यार कित्याक आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते पूण संजू हांव शिव बिळा आसले आमी आनी आज अकस्मात भायर सरल्यानी हें केलें म्हूण तेन्ना रिपोर्टरान विचारलें ताका कितें इफेक्ट टोटल तेणी बाले किल्लो आपल्यालो सिस्टर पंचायत म्हणून बाले किल्लो 900 मतान आपूण लीड उरता अशें आमदाराक सांगलें तेणी आमदार बसलो आसतना 900 मतान आपूण लीड उरता म्हूण ह्या पंचायतीक आज लोकांनी दाखोवन दिलें आमी तुजे बरोबर ना सिस्टर पंचायत केन्नाय काँग्रेस लीड जाल्ली नासली आयज फर्स्ट टायम जाल्ली आसा हें लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा कित्याक आनी आज लोकशाही हांगा लोकां प्रजेचो विजय जाल्लो आसा हुकुमशाहीचो पराजय जाल्लो आसा मागीर एक हांव ह्या सरकारा सांगूंक सोदता मंत्र्या सांगूंक सोदता थळाव्या आमदारा सांगपाक सोदता आतां थळाव्या कित्याक हुकुमशाही चड वेळ चलना दादागिरी चड वेळ चलना मस्ती चड वेळ चलना आतां रामून सांगलें संजून सांगलें जनान सांगलें सगळ्यांनी सांगलें उलयता आसतना मागीर मस्ती चड उरपा जायना एक कोणूय खंयच्या पदाचेर वचपा जाता वचूंक ल्हानांतल्या समाजांतल्या खंयच्या समाजांतल्या ल्हान समाजांतल्यान वचूंक केदो व्हडलो आमदार जावं मंत्री जावं व्हडले लेवलाचे वचूंक आनी हेच्या कोट जावं दी मुख्यमंत्री जावं दी पूण आपल्याली जमनीर रावपाची ते जमनीर रावपाक पळोवपा जाय वयर रावपा जायना आनी लोकशाहीक सदांच प्रजा श्रेश्ठ आसा आज प्रजेन तुका कितें दाखयलें